गोंय विधानसभा अधिवेशन चालू आसा. आज पावस ना, सदां आमी म्हणटा तशें की पावस पावस येता, पावस आसा, पूण फाटले 2 दीस पावसाळी, सो पावस दिसपा जाय, पावस ना. पूण एनी हाव भितर जर प्रश्नांची सरबत्ती, प्रश्नाची जर समजा सामकी सामकी तोपपी जर पावसाचे जर थेंबे पडटात जाल्यार वायट न्ही, पूण चालू आसा. म्हणजे आरोपांचो जाता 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 जाता. काल मातसो म्हाका बरें दिसनाशिल्लें म्हणून हांव आयलो ना, पूण कालय बी तितलोच गडगडाट जालो. आयजूय आशिल्लो. आयज म्हणजे सामको गांवगिऱ्या वाठारांतले लोकांचे जे प्रस्न आसा, लोकांचे घराचे जे प्रस्न ज्या पोट तिडकीन विरोधकांनी मांडले न्ही, म्हणजे पावस भायर जरी नसलो तरी विधानसभेन सामको गडगडाट. म्हाका एक बरें दिसता की आमी सुरवातेक सदांच चिंततात पळय, म्हणजे वर्तमानपत्रांनी किंवा मिडियाचेर ही चर्चा चड जाल्या की विरोधक कितें करतले, विरोधक कितें करतले. ते फक्त 7 जाणां आनी त्या 7 जाणां भितरली तोंडां वेगळी वेगळी, तांचे बैठकीक लोक येनात, BAC मिटिंगेंतल्यान ते भायर सरून वतात. सो विरोधकां भितर ती शक्ती आसा काय कितें, तांचे भितर ती स्ट्रेटेजी आसा काय कितें, एक राजकीय पळय कितें एक हुशारी जाय पडटा ती आसा काय कितें. राजकीय हुशारी स्ट्रेटेजी म्हणण्या पेक्षा लोकांच्या प्रश्नांविशीं तांकां जी बांदिलकी आसा, ती जी आपणाय जी आसा ती मेन. तेका लागून जेन्ना विरेश प्रश्न काडटा तेन्ना वेंजी उठ्ठा, वेंजी प्रश्न काडटा तेन्ना विजय उठ्ठा, युरी मदीं उलयता. हे कशें आसा, पयलीं थरोवन ते येयनात, पण तांकां मनांतल्या काळजांतल्यान दिसता की हो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय म्हणून ते आपलें मत. आनीक एक म्हत्वाची गजाल, लोक पळयतात, लोक पळयतात विधानसभा अधिवेशनाची समालोचन पळोवपाची गोंयांतली प्रमाण खूब व्हडलें आसा. लोक पळयतात, लोक ह्यो पळय ज्यो आमच्यो चर्चा जातात ते चर्चे, ती चर्चा पळोवपी फिडबॅक येता. जवळ 60,000 व्ह्यूज आमकां मेळ्ळे. काल म्हाका एका पणजेच्या प्रमुख व्यापाऱ्यान फोन करून विचारला, अरे प्रोग्राम तो जालो काय ना काल. सो लोकांक एक उत्सुकता आसा आनी लोक आमदारांकय खबर आसा की लोक पळयतात. सो बरे तरेन परफॉर्म करपाक जाय, लोकांचे प्रश्न मांडपाक जाय. लोकांचे प्रश्न विधानसभेन चर्चेक येता. कांय घडये आमकां अशें दिसता ते बारीक प्रश्न म्हूण, पण आयज गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां जाली तरी ते प्रश्न सुटावे जावंक ना. आजय ते मांडचे पडटा, हे तितलेच म्हत्वाचे आसा. आनी ते ही एक खंत की आमी इतल्यो, हांवें तर इतल्यो विधानसभा पळयल्यात, लागींच्यान पळयल्या. लागींच्यान कित्याक म्हणटा, ओल्ड सेक्रेटरीएट पणजेन तर इतले लागीं बसताले की तेन्ना आमी सामके तांचे कडेन अशें उलयताले. सो इतले लागींच्यान आमी एसेंब्ली पळयल्या आनी एसेंब्लीन जे कांय प्रश्न येताले ते फाटली 50-60 वर्सां तेच प्रश्न येतात, त्याच प्रश्नाक जापो सोदना, त्याच प्रश्नाक एक एडमिनिस्ट्रेशन उणें पडटा. म्हणजे कितें आसा की मूळ जे प्रश्न आसात ते सुटावे न करता आमी दुसरे दुसरे प्रश्न सोडयत गेले. मूळ जे लोकांचे जे प्रश्न आसा गांवगिऱ्या वाठारांतले ते आसा तशेच आसा. उदाहरणार्थ आनी 63 वर्सां नंतर परत आयज एक प्रश्न आयलो की जी गांवगिऱ्या वाठारांत जी घरां आसात ती रेगुलरायज करपा खातीर 2016 कायदो हाडलो. त्या कायद्या अंतर्गत कांय घरां रेगुलरायज जावंक ना. तेचे उपरांत 2000 जर पळयलें जाल्यार 2021 तेंच्यांनी एक नंबर दिवपाक घराक सुरू केलो. तेचे आदी 2016 तेणी घराक नंबर दिवपाक स्टार्ट केलो. विजयान आयज विचारलें की तुमी घराक नंबर दिले पण फुडें कितें केलें. व्हेरी गूड. म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमी उलयाच, पूण सगळ्यान पयलीं आमी विधानसभा कॉम्प्लेक्सान या. थंय आमचो गौरीश गांवकार TV reporter थंय आमची वाट पळयता. गौरीश, तुका आमचो आवाज आयकूंक येता? हय सर. हां सर, तुका आमी सुरवातेक आमी मातसो इल्लो हें केला, वातावरण तयार करून दिलां. आमकां मातसो आढावो घे विधानसभा आयच्या अधिवेशनाचेर. हय, जशें जर अवित सरान सांगलें, सगळ्यान पयलीं जो प्रश्न येयलो तो अनेबलिंग हावजींग नंबर म्हणजे EHN ह्या संदर्भान येयलो, जे 2016 सुरू जाल्लें. मागीर तेका 2021 एक दुसरें रूप दिवन हाडलें आनी तेजें नांव बदलून तेंचें EHN केलें. हे जे सगळें आसा हे EHN जो हाडपाचें मुख्य कारण म्हणजे जे कोणाची घरां कायदेशीर नाशिल्ली ती कायदेशीर करची आनी तशेंच इलेक्ट्रिसिटी वॉटर सप्लाय तांकां मेळचे म्हणून हे सगळे हो EHN जो आसा तो हाडलेलो. आनीक हेजो जो फायदो आसा तो हावस टॅक्स आनी रोड टॅक्स पंचायतीक मेळटालो, तशेंच जे एप्लिकंट आसात तांकां हावस नंबर मेळटालो, असो तेंचो फायदो आशिल्लो. सो आजून पर्यंत हितून 33,833 EHN दिल्ली आसात ही मंत्र्यान माहिती दिल्या आनीक हितून भितर 8 ते 10 हजार रेजिस्टर जावनात अशी मंत्र्यान माहिती दिल्या. सो हे सगळें पळोवपाक गेलो जाल्यार हे मदींच बंद कित्याक जालें असो प्रेमेन शेटाचो प्रश्न आशिल्लो. मदींच एक सर्क्युलर येयलो आनीक हे बंद जालें. सो हेजेर जेन्ना जाप दितना मंत्र्यान सांगलेलें आसा की EHN जे आसा तेका लागून परत फायनान्स मिनिस्टर दुसरो रिलॅक्सेशन तेजे सर्क्युलर काडपाचो आसा म्हणून सांगलेले आसा. आनी तेच बरोबर कमर्शियल यूज जाता, म्हणजे कोण EHN house number घेता आनी तेजो कमर्शियल यूज करपाक भायले कोणाक शर्मा वर्माक दिता. सो असोय प्रश्न वेन्झी वेगसान काडलो. तेन्ना सीएमान सांगला की EHN जे आसा ते कमर्शियल युजाक लागून न्हू, आनीक हेजी जी सगळी कारवाई आसा ती पंचायतीन करची आनी पंचायतीन हेजेर लक्ष दवरचें. कोणाक EHN दिला तेणे कमर्शियल यूज करतात काय ना हे पंचायतीन लक्ष दवरचें अशें ह्या चर्चेन जालें सर. मागीर दुसरो टॉपीक आसा, दुसरो टॉपीक म्हणटा तो staff, working staff ZP South Goa, म्हणल्यार झेडपी जिल्हा पंचायत जे सावथ गोवा आसा तितून स्टाफ खूब कमी आसा म्हणून उल्हास तुयेंकारान काडलो हो प्रश्न. तेन्ना मिनिस्टरान सर तेजें उत्तर दितना अशें सांगलें की आपूण एग्री करता स्टाफ कमी आसा म्हणून. सो हेचेर आतां जे झेडपी भवन जे आसा ते झेडपी भवन फाटली 25 वर्सां जाली झेडपी भवन खंय पावलां, आयज करतलो फाल्यां करतलो अशेंच आवाज येता, पूण एक्झॅक्ट झेडपी भवनाची परिस्थिती कितें आसा आनी केन्ना जावपाचें हें विचारलें ते उल्हास तुयेंकारान मॉविन गुदिन्हो मिनिस्टराक विचारलें. सो मिनिस्टरान सांगलां की हेजी जी जमीन जी आसा ती जमीन आयडेंटिफाय केल्ली आसा आनीक हे जे भवन आसा ते दोनी भवन दोनी जिल्ल्यांक लागून जी 2 भवनां आसा ती मुख्य अशी जायच आनीक थोड्याच वेळान हे जे आसा भवनाचें काम सुरू करतले अशें सांगलेलें आसा. मागीर सर तिसरो प्रश्न येयलो तो वेन्झी वेगसाचो, जे टॅक्स घर घराचो जो टॅक्स आसता पंचायतीन भरतात आमी त्या टॅक्साच्या संदर्भान येयलो, कित्याक खुबशे अशे रेंटाक बीन लोक रावतात आनीक तेंचे टॅक्सान खंय तरी पयशांचे म्हटल्यार पंचायती कडेन ते सारके टॅक्स पावना तेंचे, अशें सर ह्या डिस्कशनाक सगळे येयले. सो तेजें उत्तर दितना मॉविन गुदिन्होन सांगलेलें आसा की 1 ऑगस्टाच्यान टॅक्स भरपाचें काम जें आसा तें डिजिटलायजेशन करतले, सगळे ऑनलायन करतले आनीक प्रत्येकाक हो टॅक्स भरचोच पडटलो. जर कोणी टॅक्स भरलो ना जाल्यार तेंचे जे फुडें कसली ते प्रमाणपत्र कसली सर्टिफिकेट ते एप्लाय करतात तेंच्या घरांतले कोणी जाल्यार तेंकां त्यो सर्टिफिकेट पंचायतींच्यान मेळपाना म्हणून सांगलें आसा. आनीक तेच बरोबर सगळ्यांनी हावस टॅक्स भरपाचो हें कंपल्सरी केल्लें आसा सर. बरें आसा. एक विशय जो पयलो चर्चेक आयलो तो खूब गंभीर विशय आसा. एक म्हणजे 33,000 लोकांनी असो हावस नंबर घेतला, मंत्री म्हणटा की आनीक 10,000 लोकांनी एप्लाय करूं ना, 43,000 होय आंकडो व्हडलो आहा दिसपाक. 43,000 घरां अशीं आहा की आयदर ती इरेग्युलर आहा नाल्यार इल्लिगल आसा, म्हणजे जांकां हावस नंबर लिगली ना. तर हो सुटावो करपा खातीर सरकारान 2016 जो कायदो केलो, जाचो सरकार आतां अभिमानान सांगता की आमी परत विंडो उक्ते करतले परत, पण तोय हायकोर्टान चॅलेंज जाल्लो आसा आनी हायकोर्टान सांगलें की ताचो आवटकम जो पिटिशनाचेर येतलो ताचेर मागीर सगळें रिफ्लेक्ट जातलें म्हणून हायकोर्टान, ते हायकोर्टान आमी क्लियर ना. मूळ म्हणजे कितें, घर बांदपा खातीर गोंयांतले जे कायदे आसा न्ही, आमी कितें केलें खबर आहा, आमी कायदे करीत गेले, नियम करीत गेले आनी इतले क्लिश्ट करून दवरला. म्हणजे हावजींग कॉम्प्लेक्स जर एक कोण 500-600 फ्लॅटाचो बांदतलो तेकाय तोच कायदो, आनी स्वताक रावपाक जर कोण घर बांदतलो तेकाय तोच कायदो. बाकीच्या स्टेटींनी अशें ना. उदाहरण म्हणजे कर्नाटक नाल्यार महाराष्ट्रान गांवगिऱ्या वाठारान जर घर बांदतलो जाल्यार ते कितें पळयतात, लायट आसा, उदक आसा आनी ते घर बांदल्या कारणान हेल्थाक कितें तेचे परिणाम जातलो काय ना, हे 3 पॅरामिटर ते बघतात आनी मागीर ते कन्वर्जन दितात आनी घर बांदपाक दितात. म्हणजे एक 6-7 गोंयान जर घर बांदतलो जाल्यार मिनिमम 22 प्रकारचे सर्टिफिकेट लागीं करची पडटा आनी सगळें जर करतलो प्रामाणीकपणे, म्हणजे खंय कितें कोणाक न दिता तर करतलो जाल्यार 5 ते 6 वर्सां सगळे डॉक्युमेंट. म्हणटकीर लोक अप्रमाणीकपणान घर बांदतात. खातीर सांगता, कित्या खातीर सांगता त्याचो विशय सांगता तुमकां. हें सगळें करपाचें तुमी म्हणटा, पूण 6 वर्सांची कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट आसता ती डबल जाता आनी जो मिडल क्लासचो मनीस आसता, जो गांवगिऱ्या वाठारांनी घर बांदून तो पळयता कितें, तेणें घर बांदलां तेचें मोडलें ना, 10 वर्सां पयलीं तेणें घर बांदलां तेचें मोडलें ना, हांवें कितें बांदप ना. म्हाका एक अवी, तूं ग्रामीण भागान रावता, तूं पेडणे सारक्या भागान रावता, म्हाका तुका एक प्रश्न जाय, ग्रामीण भागान कितले टक्के घरां रेगुलर आसात? 10% सुद्दां आसची ना. 10% सुद्दां आसची ना. पण ती इरेग्युलर कित्याक जाता हेच्या मुळा मेरेन आमदारांनी आनी विधानसभेन वचपाक जाय की आयज सुद्दां गांव, हांव म्हणना की सगळ्यांक तुमी सरसकट कॉम्प्लेक्सांक हांव कितें म्हणटा, तुगेलो जर जागो आसा तुवें थंय घर बांदलें किंवा घर तुजें वाडयलें हाजे बद्दल ऑब्जेक्शन घेवपाचें कोणाक कारण ना. कोमदाद लँड दिसली थंय घर बांद ना, ना कोमुनिदाद लँड बांदप ना, सरकारी जागो कोणी एनक्रोच केलो ते मोडपाकूच जाय, ते तुमकां खंयच पचूंक दिवंक फावना. ते हेंच पचोवन दिता न्ही. आज ते म्हणटात 72 ते त्या वेळच्यान म्हणटा आमी रेगुलर करतले. आतां 71 सर्वे जाल्लो ताजेर आमी आमचो गोमंतकार उजवाड घाला. तुमी स्पेशल रिपोर्ट हाडलो तेजेर, हाडला की 71 सर्वे सगळींच घरां आशिल्लीं 1,57,000 आनी तातूंतली 1 लाख बेकायदेशीर आसूं शकना, आसूं शकना, आसूं शकना. सरकारचो एक तर डेटा सारको ना, सरकार ह्या बाबतींत आनी कितें तरी करपाक सोदता, फाटल्या दारान कितें तरी करपाक सोदता. 1 लाख जो तेंचो आंकडो तकले नाल्यार आंकडो आयलो खंयच्यान, म्हाका तो आंकडोच 1 लाख घरां हो आंकडोच म्हाका एक अजापाचो आनी एक दुबावाचो दिसता. सरकारान कितें करपाक जाय की गांवगिऱ्या वाठारांनी जो मनीस घर बांदपाक सोदता आपल्या जाग्यार म्हणटा तूं, आपल्या जाग्याचेर, आनी म्हाजें म्हणणें सुलभीकरण जावपाक जाय. म्हजें म्हणणें की त्याच्या फुडले पिढीजात जाग्याचेर, म्हणजे एखादी फॅमिलीची जागो आसा आनी तेतूंतलो जर तुमी आतां कांय कांय जाग्याचेर म्हणटा की तो 3 पिढ्या, म्हणजे आतां नेम एंड चेंज सरनेमचो एक्ट आसा तेतून कितें म्हणटा, तेचो बापूय हांगाचो जो तेचोय बापूय हांगाचो जो जाल्यार तो चेंज नेम एंड सरनेम करपाक शकता, तशें तेणी एमेंडमेंट हाडिल्ली आसा. तुमी तशें म्हणा न्हू की 3 पिढयो बाबा तेचे हांगा गोंयान गेल्ले आसा, तो जर स्वताच्या जाग्याचेर आपल्या फॅमिलीच्या जाग्याचेर घर बांदता जाल्यार तेणी एक हेल्थाची एनओसी हाडची, एक लायट थंय आहा काय ना ती हाडपाची, उदक थंय मेळटलें काय ना हाडपाची, आनी ताका कन्वर्जन इजिली दिवपाचें. तेका सगळें आमी आमी पळयल्या बांबोळे पठाराचेर इतली येदे व्हडले व्हडले बंगले जाले तांकां उदक ना, तांकां मान्यता दितात. आनी थंय थंयच्यान हांव पळयता दर दिसा 2000 टँकर उदकाचे यो वच करीत आसतात. तुमकां सांगता बांबोळीच्या पठारा वयले तर एक व्हडलो स्कॅम, तो स्कॅमूच म्हणटलो हांव उदकाचो. तेंच्यांनी जेन्ना कन्वर्जन मागिल्लें म्हाका खबर आसा एक 20 वर्सां पयलीं, तेन्ना तेंकां थंय उदक मेळचें ना म्हणून तेंची कन्वर्जनां रिजेक्ट जातालीं. तेन्ना तेंच्यांनी अंडरटेकींग कितें दिलें खबर आहा, आमच्या उदकाची आमी वेवस्था करतले. 10 वर्सां फाटीं तेंच्या पैकी कांय जाणांनी पाणी परिशद म्हणून कितें तरी बरयली आनी उपोशण स्टार्ट केलें. तेजे पैकी म्हाका एकल्याचो फोन आयलो बऱ्या मनशाचो, अरे तुमी आमकां सपोर्ट करिना मरे. अरे म्हटल्यार तुमीच पयलीं बरोवन दिला मरे आमकां उदक नाका. हाजो अर्थ असो की कायदे कशेय वाकोवपाक मेळटात, सरकाराक जर बरोवन दीत जाल्यार सरकार बंगल्याकय परमिशन दिता. अशे वेळार गांवांतलीं ल्हान घरां जी तांच्या परंपरागत जमनीर बांदल्या, म्हणणें कितें की ज्या फॅमिलीची ती जागा आसा त्या फॅमिलींतलो जर मनीस घर बांदता, घर वाडयता जाल्यार ताका सुटसुटीतपणान परमिशन मेळपाक, मागीर तो इलिगेलिटी करचो ना. सरकारच तो म्हणटा की मुद्दाम अशे तरेचें कन्फ्युजन करून दवरता पंचायतीक. म्हणजे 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 तुमकां एक उदाहरण म्हाज्या एका आमच्या एका रिलेटिवाचें दितलो गांवांतल्यान, तेचें कन्वर्जन रिजेक्ट केलें. कित्या खातीर दिलें? कर खंयचे तरी थॉमस आरावजो प्रायवेट फॉरेस्टाची जी कमिटी आसा त्या कमिटीन तो सर्वे नंबर नोंद आशिल्लो म्हणून तेचें कन्वर्जन रिजेक्ट केलें. मागीर तेणी एडवोकेटाक दवरलो, तांकां नोटीस दिली, मागीर तांकां कळ्ळें की थॉमस आरावजो कमिटीच्या फायनल रिपोर्टान तो सर्वे नंबरूच ना. तेंच्यांनी पयलो जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आसलो तातूंत तो एक सर्वे नंबर घेतिल्लो की हे सर्वे नंबरान फॉरेस्ट आसा. तूं म्हणटा तें अशें की कन्फ्युजन आहा, कन्फ्युजन आसा. तुमकां प्रशासकीय आमकां टायम आसा, तुमकां एक राज्या भायलें नाल्यार उदाहरण दिता. राज्या भायलें नाका, आमी एसेंब्लीचेर फुडलो प्रश्न. ओके, फुडलो फुडलो जो ताचो जो हें आशिल्लो की ते धक्कादायक आशिल्ले की वेंझी वेगसान प्रश्न कितें काडिल्लो की पंचायती टॅक्स तालुकावार कितलो लागीं करता हेचो डेटा आपणाक तालुकावार दिवपाचो म्हणून तो प्रश्न विचारपाक जेन्ना उठलो तेन्ना ताका दिसलें की तिसवाडी तालुक्यांतले पंचायतीची फिगर ना म्हणून तेणी माविन गुदिन्हो जे पंचायत मंत्री आहा तांकां विचारलें, अरे बाबा तिसवाडीचो फिगर म्हाका तूं केन्ना दिता? आ दिता तुका म्हटलें. आनी तेणी गॅलरी कडेन पळयलें, पंचायत सेक्रेटरी सिद्धी हणकर तेन्ना गॅलरी नाशिल्ली, बशिल्ली. माविनाक घडये अशें दिसलें की ती चीट धाडटली आनी आपण ती फिगर दितलो. माविन बसलो, वेंझीन फुडले प्रश्न विचारले, वेंझीचे प्रश्न विचारून जाले तेन्ना परत वेंझीक लक्षांत आयलें की तिसवाडीचें मेळूंक ना. तो परत उठलो, अरे म्हाका तिसवाडीचें तूं फिगर दिवंकूच न्हू, तें केन्ना दिता? तो म्हणपाक लागलो पंचायतीन आमकां डेटा दिवना. सरकार मागता एसेंब्ली खातीर, म्हणजे एसेंब्ली अर्जंट आसता, LAQ जेन्ना आसता तेन्ना सरकारचे अधिकारी जे कर्मचारी काम करतात ते सगळीं बाकीची कामां सायडीक दवरतात आनी LAQचेर हें करता, कित्याक तांकां प्रिविलेज आहा ती म्हायती मागपाची. आनी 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 सरकारी अधिकारी बी फाटलो म्हयनोभर ऑफिसाक येनात, ते खंय बसतात आमकां खबर ना. ना एसेंब्लीचें काम चल्लां, काम करतात तो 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 एक वेगळो भाग, तो म्हणजे अर्देवार उलोवपा सारको विशय आसा. तर तशें आसून पंचायतीन दिवंक ना. मागीर वेंझीन म्हणलें अरे सरकार पंचायती तुमकां सरकाराक आयकना कितें, ही एसेंब्ली सोंपच्या पयलीं तरी म्हाका तूं डेटा दिता मरे. तर तो म्हणपाक आपूण मेळयता. वाडींतल्या पंचायतीचो अहवाल डेटा सरकाराक मेळना मेळना म्हणजे LAQ जो आसता तो म्हयनोभर आदी घातलेलो आसता, 15 दीस पयलीं तेची आन्सरां येता, ती स्क्रुटिनी जाता, ती आन्सरां प्रेजेंट करपा सारकी की आसा काय ना, लॉ डिपार्टमेंट ती पळयता, लेजिस्लेचर डिपार्टमेंट पळयता. म्हणजे आन्सर तेंच्यांनी बरोवन दिले, प्रिंट केले आनी सादर केले अशें जायना, स्क्रुटिनी जाता सगळ्याची. ताजें काम करप हें म्हत्वाचें न्ही. म्हणजे म्हणजे ती म्हाजें म्हणणें कितें खबर आहा, आतां तिसवाडीचे पंचायती पंचायती चलयता कोण, सेक्रेटरी. सेक्रेटरी कोणाची एम्प्लॉई, गव्हर्मेंटाचे. गव्हर्मेंटच सांगता की म्हाका इन्फॉर्मेशन म्हजो कर्मचारी दिना. खरें म्हणजे पंचायत मंत्र्यान सांगपा जाय आसलें वेळेर जो जेणी इन्फॉर्मेशन दिवंक ना ते सेक्रेटरींचेर आपूण कारवाय करतलो, कारवाय करतलो. निदान कांय करपाक जाय ट्रान्सफर तरी तांकां करतो तालुक्याच्या भायर. कांयच तो म्हणटा की अदबलतेन आपूण मेळयता आनी मागीर सभाघराच्या पटलाचेर दवरता. म्हणजे ही सामकी एक बाबत स्थिती गव्हर्मेंटाची आयज दिसून आयली म्हाका. एडमिनिस्ट्रेशन हालना चलना, एडमिनिस्ट्रेशनाक कसलोच तरेचो जीव ना अशे तरेचे आमी आमी पळयतात. आयज आमी गौरीशा कडेन वचया, कित्याक ती स्पोर्ट्साचो जो विशय आसा न्ही खूब भयानक विशय चर्चेक आयलो. गौरीश, गौरीश दुसरो प्रश्न आज आयलो तो स्पोर्ट्स. हय सर, स्पोर्ट्साचे प्रश्न विजय सरदेसायान सर आयज मांडलो. तेंचें अशें म्हणणें आसा की एसोसिएशन आसता, जी स्पोर्ट्स एसोसिएशन आसता, म्हणजे फुटबॉल आसूं मागीर बॅडमिंटन आसूं, हेंचे जे पयशे आसात ते पयशे दिलेच ना. म्हटल्यार फुटबॉलाक समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार तांकां हय 72 लॅक्स दिवपाचे आशिल्ले, जाल्यार तांकां दिले फक्त 2.5 लाख, म्हणजे 2.5 लाख दिल्ले आसा. तशेंच बॅडमिंटनाचे समज पळोवपाक गेले जाल्यार 28 लाख तांकां दिवपाचे आशिल्ले, पूण तांकां हय अजून 10 लाख पेंडींग आसा. जाल्यार हे कित्याक पेंडींग आसा काय म्हणून विजय सरदेसायान सर प्रश्न मांडलो. जाल्यार सीएमान ते तेजें उत्तर दिल्लें आसा, जे कोणे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट केल्यात तांकां विदीन 2 मंथ्स, तांकां 2 म्हयने भितर तांकां हे पयशे जे कितें मेळपाचे आसा ते मेळटले म्हणून सांगले. आनी त्याच बरोबर खेलो इंडिया जे सेंटर केल्ले आसात ती सेंटरां जाणा आसतले गोंयभर ती येवपाची आशिल्ली, पूण ही जी सेंटरां आसात ती आतां आयचे तारखेक पळोवपाक गेलो जाल्यार ती फक्त साकळे आसा आनी फोंडें आसा. म्हणल्यार विजय सरदेसायान हें म्हणटना अशें सांगलें, साकळे सीएमाची कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी फोंडें आसा ती एक्स जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो गोविंद गावडे तेजी नेबरींग सिटी. सो साकळे आनी फोंड्याच ही कित्याक केल्लें आसा काय म्हणून विजय सरदेसायान विचारलें. सो तेन्ना मागीर सीएमान उत्तर दिलां की प्रत्येक तालुक्यान हे टप्प्यांनी ही जी खेलो इंडिया सेंटर्स आसात ती प्रत्येक तालुक्यान तशी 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 फुडें फुडें आमी करतले म्हणून सांगलेलें आसा. आनी सर मागीर नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट जे डिस्कशन जालें कॉलिंग एटेन्शन, तें एक म्हत्वाचें आशिल्लें. तें म्हत्वाचें कित्याक लागून, कित्याक old Goa heritage site, UNESCO heritage site जी आसा ती हेरिटेज सायट खंय तरी थंय जे भायले लोकांचे जे आक्रमण जाता, म्हणजे कन्स्ट्रक्शन थंय जाता आनी कन्स्ट्रक्शन जाता तशेंच तुमी जाणा आसतले एक 2-4 वर्सां पयलीं थंय एक बंगलो येयल्लो आनी त्या बंगल्याचेर खुबसो असो बोवाळ जाल्लो. सो तोच विशय आयज युरी आलेमावन काडलो. सो युरी आलेमाव कितें विचारता की समज हो बंगलो त्या वेळार त्या वेळार टीसीपीन तेजे परमिशन रिवोक केल्लें जाल्यार ह्या बंगल्याचें अजून पर्यंत डेमोलिशन कित्याक जावना असो जर युरी आलेमावन प्रश्न केलो. आनीक सगळे जे ओपोजिशन आशिल्लो तेंचो एकूच सूर आशिल्लो की टीसीपीन हेजेर मास्टर प्लॅन काडपाची गरज आसा म्हणून. आनी तशेंच सगळ्यांनी डिमांड केल्लो आसा की डॉक्युमेंट मॅनेजमेंट सिस्टम जी आसा ती डॉक्युमेंट मॅनेजमेंट सिस्टम, जे डॉक्युमेंट्स जे आसात ते हेरिटेज सायटीचे डॉक्युमेंट्स आसात ते सांबाळपाक लागून ही डॉक्युमेंट मॅनेजमेंट सिस्टम खंय तरी बेगीन चालीक लावची अशी सगळ्यांची डिमांड आशिल्लो. मागीर हेजे जेन्ना उत्तर मिनिस्टरान दिलें तेन्ना मिनिस्टरान सांगलें हेरिटेज सायट कन्जर्वेशन कमिटी ही जी आसा ती मिटींग बेगीनूच घेतली आनी ते मिटिंगेक सगळे एमएलए जे आसात आनी एएसआय जे आसात तेंचे सगळे प्रेझेंट्स आसतले आनी तेन्ना मागीर आमी हेजेर डिस्कशन करतले अशें सर मंत्र्यान सांगलेलें आसा. स्पोर्ट्साचो इशू, स्पोर्ट्साचो इशू जो तुमकां हांवें भायल्या राज्याचें उदाहरण दिवपाचें सांगतलो पळय ती ह्या निमित्तान हांव दिता. आमच्या गोंय लगत जी काळी नदी व्हांवता कारवारची, 2019 सालान पूर आयलो आनी गोटेगाळी म्हणटात त्या गांवांतली 7 ते 8 घरां रातोरात व्होंवून गेली, घरांच ना, सकाळी व्होंवून गेली. समजा आतां आमच्या पद्दतीन आमी काम केलें, 60 वर्सां घरां रेगुलरूच करता आमी, जाल्यार ती घरां बांदपाक कितलो तेंप लागतलो आसलो. तेंच्यांनी 2019 पावसान व्होंवून गेली. 15 दिसान तेंचो तलाठी मामलेदार हायटेक आं घरा थंय येयले, तेंची प्लिंथ कितली आसली सगळे तेंच्यांनी ऑन रेकॉर्ड हाडले आनी त्या मनशांक तेंच्यांनी 2 म्हयन्याच्या आत 5 लाख रुपया दिवन घरां बांदून काडली. आज थंय परी एक सारकी, फक्त कित्याक एक सारकी तेंकां घरां बांदची पडली. पयलीं आसली तेंची बरी बरी घरां आसली ती होवन गेली, एक सारकी घरां बांदची पडली, ती एक सारकी घरां तेंच्यांनी बांदून दिली. म्हणजे दुसरे वर्साचे व्होंवूर येवच्यारी घरान लोक रावपाक गेले. आतां दुसरें तेणी जे स्पोर्ट्साचें सांगलें, तेणी आंकडो सांगलो ना, 11 कोटी 51 लाख रुपया सरकार देणें आसा वेगवेगळ्या संघटनांचे. एका बाजून आमी म्हणटा की आमचे खेळगडे आहा तेंच्यांनी पदकां हाडपाक जाय, आनी दुसऱ्या सायडीन आमी संघटनांक पयशे दिनात. जीत आरोलकरान एक म्हत्वाचो मुद्दो मांडलो, तो म्हणजे एक युटिलायझेशन सर्टिफिकेट इम्पॉर्टंट न्ही. युटिलायझेशन सर्टिफिकेट जर दिनात तर पयशे कित्याक दिवप ना. युरी आलेमोन तो विशय काडलो की गव्हर्मेंटान डिफेंड असो केलो की युटिलायझेशन सर्टिफिकेट मेळना म्हणून फुडलो हप्तो दिनात. युरी आलेमो म्हणपाक लागलो गोवा फुटबॉल असोसिएशन जे आसा तेणी नांव घेवन सांगलें की तेचें युटिलायझेशन सर्टिफिकेट केन्नाच दिल्लें आसा, ताचे पयशे तुमी कित्याक दिना, ते क्रोर्स ऑफ रुपीज आसा ते तुमी कित्याक रिलीज करिना. म्हणजे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट हो एक तुमी एक कितें तरी कारण फुडें करता. एक फायनान्शियल स्थिती सरकारची तशी आसची ना की सगळेच पयशे पे, पण सरकारान क्लिनली सांगपाक जाय की 4 हप्त्यान आमी दिता ह्या वर्सभरान सगळें सोंपयता. आतां तेणी 2 म्हयन्यान दिता म्हटलां, म्हणजे ऑक्टोबर उजाडच्या पयलीं आमी कशें तर म्हणजे स्पोर्ट्स जर अशे तरेन घाळा रावपाक लागले, आमी सगळे तरुणांनी स्पोर्ट्सान येवचें म्हणटात, भायर वचून खेळचें म्हणटात. सरकारानूच विधानसभेन एक फाटल्या विकान अशें सांगिल्लें की 150 ग्रावंड आसात आनी 10 ते 20 ग्रावंडूच वापरले वयता, मागीर बाकीचे पडून आसता. मागीर एका सायडीन आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर करता, भुरग्यांनी खेळपाचें म्हणटा, दुसऱ्या सायडीन तांकां जो मॉनिटरी सपोर्ट जाय तो सपोर्ट दिना, कित्याक ऑर्गनायझेशन चलूं शकना न्ही. असोसिएशन खंयचें जें आसता, बॅडमिंटन धर, स्विमींग धर, खंयचेंय धर, फुटबॉल धर, तर तांकां एक सपोर्ट सरकारा कडल्यान लागता. तो जर सपोर्ट जर आमी दिवना, जर आमी पळयतात की सरकार फेस्टिवल करता करता ताचेर खर्च जाता जाता, सरकारान खंयच काटकसर म्हणटा ती करूं ना. अवास्तवी खर्च इतलो वाडला, बारीक बारीक गांवांनी फेस्टिवल जाता थंय पयशे दितात. आनी आनी आतां आमी पळयलें न्ही, आर्ट एंड कल्चर आनी स्पोर्ट्स एकाच मिनिस्टरा कडेन आशिल्ले. आर्ट एंड कल्चरान तर कशे पयशे वांटल्यात ते आमी पूर्ण खबर आसा. गांवान 4 जरी पंगड वांगडा येयले जाल्यार ती भजनी स्पर्धा जाता, थंय लाखो रुपयांचे खर्च सरकार करता. तर ज्या जाग्याचेर करपाक जावो म्हणजे इन्वेस्टमेंट ही ह्युमन रिसोर्साची इन्वेस्टमेंट ही स्पोर्ट्साचेर जी करता ती, तर तशे खेळगडे जर आमचे जर फुडें येतले जाल्यार आमी ते करपाक जाय न्ही, ते करूं ना. दुसरो विशय तेणी जर काडलो ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचो, तो कॉम्प्लेक्स इश्यू आसा. कॉम्प्लेक्स इश्यू म्हणजे कितें आसा की हांवें जशें म्हटलें की विधानसभेक जशी मर्यादा आसा तशी राज्य सरकारच्या कारभाराकूय मर्यादा आसा. म्हणजे जेन्ना युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट जेन्ना डिक्लेअर करता खंयचीय सायट, तेन्ना थंय नॅशनल कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी येता, ती लागू जाता. तेच्या उपरांत थंय आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया येता, एएसआय येता, ती लागू जाता. ते कारण गोवा सरकारच्या हातीन कितें उरता तर तांकां फॅसिलिटेट करप, ती यंत्रणा जे काम करतले. आतां ओल्ड गोवा जर कितें करपाक जाल्यार एएसआय करूं शकता, म्हणजे चर्चीन जरी सुद्दां करता कितें रिपेर बिपेर ती एएसआय करता, गोवा सरकार तांकां मदत करूं शकता. जेन्ना तुमी एखादो मास्टर प्लॅन मागता without consulting the central agency, Goa government cannot assure. Goa government करूं शकता मास्टर प्लॅन, कित्या खातीर ते 300 भायलो एक हांगा प्रश्न येता तो असो, मास्टर प्लॅन इतल्या खातीर जाय कारण गोवा गव्हर्मेंटान मागीर थंय कन्स्ट्रक्शन करतना 10 वेळा विचार करचे पडटले. गोंयचे TCP धरून बाकीची जी जी खातीं आहात जी विकास तथाकथीत विकासाक पळय जे कितें हातभार लावपाचो आव वाडटा जावो, पण तांकां कन्सल्ट केल्या शिवाय करपाक मेळचो ना. एक्झॅक्टली. न्ही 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 तेंच करपाक जाय. मास्टर प्लॅन करता आसतना ह्यो तिनूय संस्था गोवा गव्हर्मेंट आनी एकठांय जावन तो करचोच पडटलो. कारण कशें आहा, ओल्ड गोवा ही जी पळय संबंद हेरिटेज जी पळय सायट आसा ती आनीक ताचें म्हत्व 50 वर्सांनी आनीक वाडटलें. तेन्ना तें संबंद जर आमी जर थंय कित्याय कितें बांदकामां करून जर तें काबार करून उडयलें सायट तर ती बिभत्स जातली. सो ती फुडल्या 50 वर्साचो विचार करून म्हाका. आनी ASI थंयसर आतां हात घालपाक भियेता. भियेता म्हणजे कितें, थंय जो ऑगस्टीन टावर आसा त्या परिसरान तेंच्यांनी फाटीं खोदले, रिनोवेशन बी करपा खातीर खोदले, तेन्ना थंय तांकां तोफ गळे मेळ्ळे. तोफ गळे मेळ्ळे. तेंचें म्हणणें अशें की गोंयचेर जी कांय साबार लोकांनी राज्य केलें तेंचे सगळे अवशेश सकयल आसतले आनी ते जर वयर आयले जाल्यार तातूंतल्यान आनीक कॉम्प्लिकेशन्स जातली. ते मातशे सगळे स्लो जाला, तेंच्यान ते सगळें काम बंद केलां. म्हणजे त्या परिसरान इलिगल कन्स्ट्रक्शन येवंकूच पावना. जे कन्स्ट्रक्शन येता ते थंयली हेरिटेज डिस्ट्रक्ट करपी आसूंक फावना. सगळ्यांचो हावेस तो गोंयकारांचो. सो आमी परत गौरीशा कडेन या. गौरीश, हय सर. हय, आनीक आनी खंयचे विशय जाले सर? जाले सर आयचे विशय. म्हाका सांग, डिमांड चालू सर आज गौरीश विरोधकाच्या अर्दान परफॉर्मन्स कोणाचें बरें आशिल्लें? सर ह्या दिसांनी हे 2-3 दीस समज आमी पळयले जाल्यार सर युरी आलेमाव जो आसा, जो लिडर ऑफ ओपोजिशनाचें जें काम तेजें परफेक्ट जाता सर पळोवपाक गेले जाल्यार. आनी तेंचे मेन म्हटल्यार तो सगळ्यांक बरोबर घेता. कोणाचेरूय कितें समज सरकार कोणाचें आयकोन घेयना जाल्यार सर तो सगळ्यांचेर सर सगळ्यांक सपोर्टान वयता. आनी मेन म्हटल्यार तेजो सर अभ्यास दिश्टी पडटा, बारीक बारीक गजालीचेर सर तेजो अभ्यास दिश्टी पडटा. तो फूल शिकोन स्टडी करून येता हें सांगूंक शकता. सो सर ह्या 2-3 दिसांचे समज परफॉर्मन्स आमी पळयले जाल्यार युरी आलेमाव सर ओपोजिशना मदीं टॉप आसा. आनीक सत्ताधारी अर्दान, सत्ताधारी सायडीन सर पळयलें जाल्यार काल सर रोहन खंवट्याची जी उत्तरां आशिल्ली, म्हणजे डिमांडाची जी उत्तरां आशिल्ली ती सारकी सर परफेक्ट आशिल्ली. म्हणजे न चुकता, म्हणजे सगळे सगळे सायडीच्यान तेजी उत्तरां परफेक्ट आशिल्ली. तशेंच सर सुभाष शिरोडकर सुद्दां जो आसा तो सर मंत्री पळोवपाक गेलो जाल्यार तेंची उत्तरां सर बरी आसतात. सुभाष शिरोडकर सिजन पॉलिटिशियन आनी तो विरोधकान कितले आक्रस्ताळेपणा करूं कितले तो संत आसता, तो आपले सारकी लायन घेवन आसता. आनी आनी सारकें सारकें. आनी तुजे तुजे नदरेन कोण की विरोधी पक्षान, विरोधी पक्षांनी एक म्हत्वाचो मुद्दो आयज जो कार्लूस फेरेरा काडटलो अशें म्हाका दिशिल्लें. जेन्ना ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचो चर्चा जाताली तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें की टॅक्निकल मुद्दो कार्लूस तो काडटलो आनी सरकाराक पेचान धरतलो, पण तो वेंजीन काडलो. त्या हेरिटेज कन्जर्वेशन एक्टान एक हें आसा, कलम आसा, तें अशें म्हणटा की खंयचीय जर हेरिटेज कन्जर्वेशन करतलो जाल्यार लोकल पातळीचेर बायलॉज करपाक जाय. आनी जे ओल्ड गोवाच्या बाबतींत बायलॉज केल्ले ना ताका लागून थंय कितें करपाक मेळटलें आनी कितें करपाक मेळचें ना, आडकाठी हाडपा खातीर तुमी बायलॉज करपाक जाय. म्हणजे हे हे गजाली ओल्ड गोवा हेजे फुडें येवचेच खातीर मास्टर प्लॅन म्हणटात तो ताजे खातीर जाय. तातूंत भितर सरळ सांगिल्लें आसता हें करपाक मेळटलें, फुडल्या 50 वर्साच्या नदरेन तो विचार आसता आनी हें करपाक मेळचें ना. म्हाका दिसता त्या नदरेन ओल्ड गोवाचो विचार करता आसतना हें येवपाक. पूण तूं म्हाका सांग न्ही की तुका हांवें विचारलें तें आयच्या आयच्या दिसान हांव आयच्या दिसाचो जर कामकाज विचार केलो न्हय जाल्यार ते ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट हो जो विशय आसा न्ही तो TCP minister Vishwajit Rane जे आसा न्ही तेंच्यांनी अगदी संयमान हाताळ्ळो. म्हणजे विरोधक ताचेर चढाई करताले, तेणी यू टर्न मारलो म्हणटाले, कितें कितें म्हणटाले ताका, पण तो म्हणटालो कितें आपूण तुमकां जें लेखी उत्तर दिलां तें आदी वाचात. हो विशय आसा तो अनेक यंत्रणां कडेन संबंदीत आसा. आपूण तुमकां आफोवन मिटींग आपयता, मिटिंगेन तें कितें सांगा, हांगा आपूण आश्वासन दिवं शकना कित्या खातीर हो सगळ्यांक विशय लागता, त्या मिटिंगेन आमी डिसिजन घेवया. ते म्हणटाले मागीर तूं मास्टर प्लॅन करता तरी म्हणून सांग, तो म्हणलो आपूण तें सांगूं शकना हें तुमी लक्षान घे. इतल्यान ही आमी कार्यावळी सोंपयतात इतल्या खातीर की आमकां एक एक लोकां मदीं एक इंट्रस्ट निर्माण करपाक, इंट्रस्ट कितें की हो एसेंब्ली सेशन तुमी पळयात, ही चर्चा पळयात इतल्या खातीर, कारण ह्या चर्चेंतल्यान एक दबाव निर्माण जाता सरकाराचेर आनी तुमी जेन्ना पळयतात तेन्ना तुमचो दबाव आमदाराचेर निर्माण जाता, सरकाराचेर निर्माण जाता. मेन म्हणजे गोंय खंय आसा, सारकें हें आमकां सगळ्यांक कळटा. सामकें कळटा. आज पळय वेगवेगळे गांवगिऱ्या विशयांतले टॉपिक्स आयले आनी त्या विशयांतल्यान एक लक्षांत आयलें की कशे तरेन घरां बांदतात, ही घरां बांदपाक आडखळी कश्यो येतात, पंचायतीचो रोल कितें, एकूण ज्यो पळय आमच्यो ग्रामसंस्था आहात त्यो कश्यो हतबल जाल्यात आनी सरकार ह्या सगळे जे पळय कितें त्रुटी आहा ताजो फायदो करून आपूण कितें तरी बरें केल्ल्याचो आवडटा. गौरीश, इतल्यान आमी कार्यावळ सोंपोया न्ही? येस येस. इतल्यान म्हजे बरोबर हांगा अवीत आसा आनी एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान गौरीश गांवकार आसा. हांव तांचे उपकार मानता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.